वास्कोचे नुस्तेमारी बोटींचे धनी वास्कोच्या आमदाराक वचून मेळ्ळे। बरेच तेंपासावन आडकून पडिल्ले अनुदान दियात तांणी आमदाराकडेन मागले। प्रश्न जाग्यार घालता आमदारान उत्तर दिला, पळयात। आम्ही धोका दितो एक फोर आमच्या आणि आज तिथं आम्ही तुझ्यावर राहत नाही राहून 80% धाकटे बोटकार भोवन पर्सिंगकार आता अशें जालेले हा तांकां ना जाल्यार पासून फरक जायना, बट फरक आमकां जाता न्हू। आमी धंदो कसो चलोवपाचो आनी सोसायटी जी आमच्या आमी क्रेडीट घेतली तेजें हे चिंतून ती आमकां सबसिडी येतली आनी तिंगा मुखार जातली। आता ती सबसिडी येना आमी डिझलय मेळना आमकां क्रेडीट डिझल घालतले आनी भायर गोंयतले कशें परिस्थिती अशी जालेली आहा। सो एक रिक्वेस्ट तुका एटलीस्ट आमचो कितें राग जाल्यार तो कान उडय मातशें बरें आमकां कितें जालें कित्याक आमची परिस्थिती सगळ्यांची बॅड येयलेली आसा। ह्या टायमार तर आमकां मातशें धाकटे बोटकारांक ट्रॉलर बोट ओनर्स ताणें एक रिप्रेजेंटेशन केला की तांची जी सबसिडी आसा म्हणजे तांकां रिएम्बर्समेंट जो मेळटालो तो खंय तरी बंद जाला म्हणून ताच्या खातीर ते चालू करचें म्हणून। आमी सगळे जाणा की हे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा आनी आमी सदांच म्हणटा की वोकल फॉर लोकल म्हणटकूच ह्या लोकलांक सांबाळपाची आमची कर्तव्य आसा। म्हाका उमेदूय जाता की ही सबसिडी स्कीम स्टार्ट पासून म्हाका दिसता मनोहर भाईन केल्ली आमच्याच गव्हर्मेंटान स्टार्ट केल्ली। सो ही कित्या खातीर स्टॉप जाली, कित्या खातीर प्रॉब्लेम आयलो हे जाणून घेवपाची गरज आसा। म्हाका दिसता आफ्टर कोवीड खंय तरी मातशें आमी फायनान्शियल पोजिशन सारकें नाशिल्लें म्हणून एका तरी तशें जावंक शकता, पूण हांवें तांकां एश्युरन्स दिला की आमचो सरकार आसा तो काम करता, तो सगळ्या समाजाक घेवन फुडें वचपाचें काम करता आनी हांवें तांकां एश्युरन्सूय दिला की सपोज बारीक कितें प्रॉब्लेम्स आसत हांव नेक्स्ट विकूचो अपॉयंटमेंट घेता म्हणून सीएमाचो आनी ऑनरेबल सीएमाक सांगून तांचे जे इश्यूज आसा ते सॉर्ट आउट करता म्हणून। आमकांय तांचे दूख कळटा। एक तांकां फिशींग जेट्टी आमी प्रॉमीस केल्या, ताजे कन्सल्टंट अपॉयंट जाल्यार नेक्स्ट वीक आमी तांकांय घेवन बसतात। सो तांच्या खातीरूय बरी एक फॅसिलिटी दिवप आनी ते करता करता तांचे जे वेट रिएम्बर्समेंट आसा नाल्यार सबसिडी आसा ती तांकां मेळोवन दिवप जेणे करून तांचे पोटाची वेवस्था वेवस्थीत जातली, अनहिंडर्ड जातली अशें आमचोय सरकार प्रयत्न करता। धाकटे फिशींग बोटकार येयले ही आमची स्पेशली सबसिडीक लागून जे वेट रिएम्बर्समेंट आमकां मेळटाले ते आमकां बंद जाला आनी जे लास्ट 2 वर्सां जे आमकां येवपाची आसली तिवूय बंद केली। धाकटे बोटकार खूब त्रासान आहा, खूब त्रास काडटा, धंदो सारको चलना, नुस्तें ना दर्याक आनी हे परिस्थितीन आमकां बोटी भायर वचोंक मेळना। आयज आमी धाकटे बोटकार स्पेशली रिक्वेस्ट घेवन येयले दाजी बाबा कडेन की आमचें कितें चुकलें जाल्यार सोदमोन घेवचें आनी आमकां हे टायमार हेल्प करचें की आमी खूब त्रासान आहा। हे आमचे सीएमाक बाबा मातशें तेणें हें घालचें मांडचें की धाकटे बोटकार आमी फिशींग बोटकार आनी मुखार चलोवपाक पावचे ना हे बोटी, हे आमचे माय पायचे बोटी हे आमी चलोवपाक आनी पावचेच ना। हे आमचो धंदो फ्युचराक ट्रेडिशनल धंदो आमचो हो आमचो चालूच उरपाक हें आमचें मागणें आनी आमी स्पेशली आयज येयले दाजी बाबा आनी म्हाका तेणें सांगलां ते प्रमाणे अपॉयंटमेंट घेता सांगलां सीएमा कडेन आनी आमचें एक काम कशेंय करता म्हणून तेणें आमकां एक आश्वासन दिलें। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।